Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. On the occasion of Opinion Poll Day, Chief Minister Dr. Pramod Sawant highlighted that Goa's growth and development have gone hand in hand with preserving its rich traditions. He claimed that his government has been the only administration to actively protect and promote the state's cultural heritage while pursuing progress. 16 जानेवारी आमच्या ऑफिशियल लँग्वेज डेच्या वतीन आमी अस्मिताय दीस आज मिनेजीस ब्रागांजान मनयता आणि मिनेजीस ब्रागांजा मनयता आसतना GI टॅग जेंच्यांनी ज्या प्रॉडक्टाक गोंयच्या प्रॉडक्टाक मेळोवन दिलो तांच्या सगळ्यांचें अभिनंदन ताका कॉंग्रॅच्युलेशन्स ऑलरेडी हांवें केलां. त्याच बरोबर ट्रेडिशनल अकुपन म्हणजे मिठागरा पासून टॉडी टेपर पर्यंत ह्या सगळ्या जाणांक आमी आयडेंटिटी कार्ड आणि थोड्या जाणांक फायनान्शियल सपोर्टूय बी दिवपाक ऑलरेडी सुरवात केलो. लक्षात घेयात हे सरकार डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर ट्रेडिशनल ह्यो दोनूय गोष्टी सांबाळटा. गोंयची अस्मिताय सांबाळपाचें काम हे म्हज्याच सरकारान केलां. म्हणजे हांव सदांच म्हणटा कुंकळीचो उठाव राण्यांचो बंड किंवा पिंटोच बंड हेका राज्य मान्यता दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलें. अस्मितायेक राज्य मान्यता दिवपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलें. फक्त जे टिका करपी आहा पळय न्हू तेंच्यांनी फक्त टिकाच केल्या. 50 वर्सांच्या मदीं तेंच्या पुराय सरकारच्या कार्यकाळांत तेंच्यांनी असलें कांयच काम करूंक ना. तेंच्यांनी फक्त काल कितें केलें तर सांगलां कितले कन्वर्ट केली बिली पळय न्हू ते कालूय बी कळ्ळां तुमकां. त्या खातीर सगळें कोण कितें करता तें सारकें खबर आहा. ताची गोंयचो विकास ओवरऑल करपाचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां. ट्रेडिशनल गोंयची अस्मिताय दवरपाचें काम हें बी म्हज्या सरकारान